हे गायज, हांव शिरगांव बिचार येयल्लो असोच भोंवपा खातीर. इतलो सुंदर बीच, ल्हान बीच हो एक. आनी हांगची आतां बारीक पावस पडून स्टार्ट जाला. हांगची ल्हारां अशी दिसता तशी, हांगची ल्हारां पळयत जाल्यार तुमी अशी दिसता तशी आमचे उलोवपाक येता परत परत. इतलो सुंदर बीच आसा. एकाच जाग्यार पळय तुमकां दाखयता आतां, एकाच जाग्यार सुर्याची किरणां येता. सुर्याची किरणां ढगांतल्यान भायर सरलेली आहा अशी दिसता तुमकां दाखयता पळय. हे पळया, ही सुर्याची किरणां वयल्यान सारकी अशी दर्याचेर पडटा पळय, कितली सुंदर दिसता. हो ल्हानसो बीच पण इतलो सुंदर दिसता. लोक हांगा पावसांनीच खेळपाक लागल्यात. थोडोसो हांगा ट्युरिस्ट आहा, हे बीच चड कोणाक खबर ना. हे पळया कितलो सुंदर बीच दिसता हो. हे पळया, सुंदर म्हणजे एकदम सुंदर बीच आसा हो. हे पळय, परत तो एरिया दाखयता तुमकां, पळया कसो दिसता तो. इतलो सुंदर दिसता. हे पळया, मदींच अशें सुर्याची किरणां पडल्यार तोच एरिया असो सारको शायन जाता, चकचकता, लकलकता तो एरिया. हांगा पावसान भिजून सुद्दां मजा येता. हांवूय सारकोच भिजलेलो आहा आतां. सारकोच भिजलेलो आहा. पावस बरो मोठो पडून गेलो आतां गेलो तो पावस पडून. तरी बारीक बारीक पावस झगत गेलो. पूण ह्या पावसान चलूंक बी मातशें बरें दिसता, मजा दिसता पावसान चलपाक. बिचाचेर पावसान चलप म्हणजे सुंदर दिसता. हांगा एक व्हडलो फातर आहा म्हज्या फाटल्यान, तुमकां दिसता जाल्यार. ताजे वयर चडून आतां पळोवया राव कशें दिसता तें. हांव आतां हे वयर फातरार चडलां आनी बरो सुंदरसो देखावो दिसता. काय बरो सुंदर देखावो दिसता, तुमकांय दाखयता राव. पळया हो एरिया कितलो सुंदर दिसता पळया. हो ल्हानसो बीच पूण एका सोबीतकाय बरेच काय सोबीतकाय आसा ह्या बिचार. लोकूय हांगा खूब मजा करतात. खूब मजा करतात लोकूय बीन हांगा. बरो सुंदर. दर्याचो आवाज मनाक शांती दिता. ह्या दर्याचो ल्हारांचो आवाज मनाक काय बरो सुंदरसो शांती दिता. सकयल देंवया हांवें परत त्या फातरा वयल्यान, मोठ्या फातरा वयल्यान. आतां देंवपाक मातसो डेंजर आसा, सांबाळून देंवचो पडटा हांगा. हो बिचाचो सुंदरसो देखावो तुमकां दाखयता हांव, पूर्ण बिचाचो. पळोवन घेया. केन्नाय हांगा विजीट करा. एक सुंदर बीच आसा हो. काय बरो दिसता. फोटोग्राफी, विडियोग्राफी करपाक बरो आहा हो. तर हांगा पिकनीक बीन करपाकूय बरें आहा. ल्हानूय म्हणून बरो, ल्हान बीच आसा पण सुंदर आसा. व्हेरी नायस, व्हेरी ब्युटिफूल. सैमान नटलेलो असो बीच आसा हो. ह्या दर्याच्या उदकान आनी ह्या मंद पडटा तो पावसान दिसपाची मजा आसा ती अलौकीक आसा. आनी हे मजा हर एक लोकांक एक्सपिरियन्स करपाक जाय. बिचाच्या उदकान आनी त्या दर्याच्या उदकान आनी ह्या मंद पावसान भिजपाचो जो मजा आसा, खूब मजा येता. अलौकीक आसा, सुंदर आसा. हे ल्हारांचो आवाज आनी अप्रतीम तो एक म्युजीक, एक संगीत घालता.